बीजेपी ऑफिस आज बंद आहा. तुमी जरी तरी हांग 4-5 जाणां जाला तो भिवन जरी तरी ऑफिस बंद जाताय. तुमची कापस्ताचेर हा तुम भिवकुडे बीजेपी जी टीम आहा ती भिवकुडे. तुम फोटोर एश कोन वार करूं पडटा गुंडा घेवन. आज एश कोन फेस टू फेस उलय कापस्ताद आहा जे कोण चोयताय बीजेपीचे मेंबर ओपन कराय ऑफिस ओपन कराय. We want to sit and discuss with you. Why were we assaulted? Why was I assaulted? Huh? I think this is wrong what is happening today. आज गोंयकारांक एक मेसेज धाडपाक गरज आसा. I can't breathe while I am talking also. Sir, but आज ये झाले this is not correct what is happened today. Elected president ना सेफ ना के कारण यांचे दादागिरी चलल्या हांगा. आज एमएलए हांगा. सर, गोवा में इस तरह से खुलेआम जो है हुआ है घटना का क्या कहना चाहेंगे आप? ये गुंडाराज चल रहा है और सब जो कंट्रोल हो रहा है ये बीजेपी के तरफ से हो रहा है. आज जो लोग जो नीचे इकट्ठा हुए हैं वो गुस्से में आम जनता सब लोग आई है, सब ओपोजिशन पार्टीज उनके साथ खड़ी हैं. आज ये लोग डर के मारे क्यों अंदर है? क्योंकि इनको पता है आज तक ये लोग पुलिस मशीनरी यूज कर रहे हैं हम लोगों के अगेंस्ट. आज ये रेवोल्यूशन हो रहा है. कल एक एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर जो गैर काम जो हो रहा है गोवा में, लैंड स्कैम हो या एनवायरमेंटल स्कैम हो या जो भी चल रहा है गुंडागिरी, उसके वो हर एक एक्टिविस्ट के तरह आवाज उठा रहा है, उसके ऊपर वार हुआ है. सर, कहा जाता है कि जिस आरोपी को पकड़ा गया उसका पहले भी इस केस में हाथ है और पहले भी क्राइम कर चुका है. उनको कुछ लेना देने, वो लोग बीजेपी से डायरेक्ट लिंक है. अभी पता चल रहा है कि किसी मिनिस्टर इनको कंट्रोल कर रहा था. वो कौन मिनिस्टर है? कौन मिनिस्टर? वो सरकार ने बोलना चाहिए, बीजेपी ने बोलना चाहिए. आपके पास क्या नाम है इस मिनिस्टर का? राइट टाइम पे नाम आएगा. पुलिस को पता है हम लोग इन्वेस्टिगेशन डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहते हैं, लेकिन पुलिस को पता है उनके ऊपर इसलिए दबाव है. जब आप आपने वो नाम डीजीपी को बताया? डीजीपी नहीं था. कल रात को मैंने डीजीपी से बात किया. हांवें डीजीपीक सांगला हांकां तर तुमी अरेस्ट करना जाल्यार त्रास जातलो तुमकां, गोंयभर उठ्ठलें. आनी ताणें सांगुल्लें अर्दे वरा भितर अरेस्ट करता जाल्यार केलें. बट मिनिस्टर कौन? आमका एनएसए नाम मिनिस्टर आएगा, नाम आएगा, राइट टाइम पे आएगा. मिनिस्टर सगळे गुंडागिरी कंट्रोल करता बाउंसर. कैप्टन मिनिस्टर नाव कित्याक को मैन हैंडल किया, पुलिस ने लाठी वाठी मारी है, कितना सच है इस पे थोड़ा? आमचो बाब वेन्जी हांगा आसा, एमएलए ऑफ बेनावली, ताजेर लाठी मारलेली आसा. आमी जेन्ना येताले सो हे पुलीस फोर्स यूज करता आनी आमी हांगा ओगी रावचे ना. आयज जनता सगळी सकल उबी आसा. जनता जनार्दन. सर, कोण मिनिस्टर तो? तर राईट टायमार येतले. कॅबिनेट कॅबिनेट राईट टायमार येतलो नाव मिनिस्टर राईट टायमार येतलो. आनी त्या खातीर अजून डिले जाता इन्व्हेस्टिगेशन. 100%. कोणे मारला ते मिनिस्टराचेर मनीस म्हणटा? 100%. तुमकां खबर आहा न्हू सर? आमकां खबर आसा. आमकां आतांच माहिती मेवल्या कोण इन्वॉल्व आसा, खंयचो मिनिस्टर इन्वॉल्व आसा. नो, त्या खातीर आमी रस्त्यार आयल्या. हे गोंय आमचे रात पासून एक बायल मनीस 12-1 रातची कामाची लेट जाली जाल्यार एकटी वचोंक शकताली. आयज दिन दहारे दनपारच्या वेळार रामाक तांणी एटॅक केला. तूंय राम, हांवूय रामा, तोय रामा, आयज कोणूय राम जावंक शकता, कोण खंयच्या गोंयकारांचेर एटॅक जावंक शकता. आनी हो सरकार पुलिसांक घेवन तांकां कंट्रोल करता, सेफ करता तांकां. Sir, as you are also an MP, you are going to raise this issue in the parliament after 100% at the right time. Whenever session is there, I will raise. I have raised it before also. Goa is the crime capital and the criminal head is sitting in the assembly. So basically, what's your demand? First is NSA on the criminals. असली तांचेर सेक्शन लावपाक जाय की ते भायर येना पळय तशें. आनी कोण मास्टर मायंड, आमचो डिमांड कोण मास्टर मायंड पळय तो. आयज पुलिसांचेर दबाव आसा. आमी पुलिसांक सांगलां आतां that आयज सरकार हो आसा बीजेपीचो, फाल्यां चेंज जातलो. लोक आतां भायर उडोवपाक रेडी जाल्या. तेन्ना तुमी त्रासान पडटले की तुमचे कडेन इन्फॉर्मेशन आशिल्लें आनी तुमी एक्शन घेवंक ना म्हणून. Denial or delay in action is denial of justice, which will be a case against police if they don't take action. And पुलिसांक अपील केला, don't come under pressure of this criminal politicians. तुमचेर सुद्दां लाठीचार्ज जाली म्हणून सकयल येता आसतना न्हू? हय, आमी फुडें आशिल्ले. आनी 2-3 फावट जाली आतां आनी हाचेर लाठी मारल्या आमच्या एमएलए बेनावली बेंजीचेर लाठी मारल्या. आमचो आम आदमीचो कन्व्हिनर आसा बाब अमित ताचेर हांगा दांतार हट जाल्लो आसा. आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमाव ताका हांगा स्क्रॅचीस लागुल्ले आसा. सो बायलांचेर जो आतां धुकलून बिकलून पुलिसांनी केला, it is wrong, it is caught on camera. तुम्ही आता इतलो व्हडलो प्रोटेस्ट करून बीजेपीच्या ऑफिसान कोणाक म्हणून विचारपा येयले कित्याक हांगसर अजून कोणूच ना, भायर ना तुमी म्हूण भितर कित्याक रावल्या? लोक आयल्या सकल, ते येतात डिफेस करतात, येत मरे आमी आयले वता सगळे लोक आयले. बीजेपीचे दार आतां कोणूच काडिना सर, दोनूय दार भिवकुटे म्हणटा पळय ते भिवकुटे भिवन भितर बसले म्हणटा तुमी. 100% 100%. सर कोणा कोणाचे लाठीचार्ज जाले? कोण चोरून भोंवता रातचो, कोण हे भोंवता चोर न्ही. सर कोणा कोणाचे लाठीचार्ज जाले वयर आसता सांगले मरे एमएलएचेर, एमएलएचेर लिडर ऑफ ऑपोजिशन कन्व्हिनर वयर पाव बीजेपी ऑफिसान तुम्ही आयले आता तुम्ही प्रोटेस्ट खबर मेळ्ळा की chief minister ready to talk, we will go and discuss with the chief minister. Chief minister आपयले तुमकां? This is not correct. हे जे ते करूं सोदताय पुलीस करूं सोदता तेंगे मिसबिहेवियर भरपूर जाल्लो आनी अशें करून we are not going to tolerate. Goa is not going to accept, Goans are not going to accept this. आनी आमी आतां ओगी रावपाना. We are going to take this head on. We need answers, we need justification की पुलीस अशें करून कित्याक बिहेव करता आमचे कडेन. We need justice, we cannot stay this. तुमकां सीएमान आपयल्या उलोवपाक? कोण सांगू म्हणटा तें. बीजेपी को फेंक दो, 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 बीजेपी को फेंक दो। बीजेपी को फेंक दो, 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 बीजेपी को फेंक दो। लागले एशें करून तरी भिवन न्हय कोण भितर राव जाल्यार. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.